वॉटर आसता पळय ते भरपूर व्हडल्यान कमी आसा, तेजी लायक एक रिस्पेक्ट दवरपा जाय आमी, तेजी लायक एक कितें म्हणटा ते वालोर दवरपा जाय, हें बिस्लरीन फॉलो जायनाशिल्लें. आनी टॉपीक होच ना, भरपूरशे ते इलिगलिटी जाताले. जशें लायक तुमकां हांव सांगता, बारीकशे एक्सिडंट जाता, व्हडले एक्सिडंट जाता, ते रिपोर्टूच केन्ना जायनाशिल्ले. ते कॅज्युअलांक कशे टॉर्चर करताले आनी ते कॅज्युअलांक कशें जाताले, तिंकां बाबड्यांक दुसरे कडेन काम मेळनाशिल्लें, तेंच्या स्टेटीन सुद्दां काम मेळनाशिल्लें, सो ते पयशांचेर नाइलाज म्हणून काम करताले. हांवें एक थंय अशें पळयलें, एक बाबड्याचो हात असो कापलेलो गेल्लेलो आसा, बोटां गेल्लेलीं आसा. एकटो थंय एक फिक्सूच हें आशिल्लो, कितें एम्प्लॉई आशिल्लो, ऑपरेटर आशिल्लो तो, तेजें बोटूच कट जाल्लेलें फूल. अशें थंय सिच्युएशन आशिल्लें, बोट फूल कट जावप हाडा सकट. इट्स व्हेरी रिस्की आनी हें केन्ना रिपोर्ट जायना. तिंकां कितें लायक कंपनीचे तर्फे कितें लायक तशें जालें इन्सिडंट म्हणून कितें मेळनाशिल्लें. लायक हांव एक लायक म्हाज्या कलिगाचें सांगता, आमचे लायक आमचे म्हाजे लायक म्हाज्या डिपार्टमेंटान एकटो काम करतालो, ताका लायक तो बिस्लरीन काम करून करून बाबड्या तेज्या हार्टाक कितें बुराक पडलेलो. सो ताका कंपनीन फटयलो एटलास्ट ताका लायक तें रिटायरमेंट आसता पळय, अर्ली रिटायरमेंट कितें म्हणटा पळय, तें सुद्दां दिवना आनी ताका कितेंच दिवना कंपनीन. ताका फटयलो, मॅनेजमेंटान फटयलो हें तें. आनी तो कसो आयलो, मातसो कमी शिकले कारणान ताका बाबड्याक आपल्याक फायट सुद्दां करपाक कळना. इवन लायक तेंचे युनियन सुद्दां तोडलेले. दीस इज वॉट आय सीन, नॉट जस्ट इन बिस्लरी, इन एवरी कंपनी आय वर्क बाय बसली आय हॅव सीन. सो गोंयान अशें जाता आनी हें पयलू जायनाशिल्लें. पयलू जातालें सुद्दां ते लिमिटेड हें जातालें. आजुनूय बेश्टोच लायक चौगुले, सेजा हे कंपनीक मानिना. थंय कितें जालें सुद्दां न्ही जाल्यार थंय एक प्रॉपर प्रोसिजर आसता. थंय गोंयकार जे काम करता पळय तिंकां लायक बोर्ड तरी आसता. क्वॉलिफिकेशन व्हडलें व्हडलें नासता तेंचे कडेन, पूण बोर्ड तरी आसता. ते एक जिवाची रिस्पेक्ट करता, एक मनीसपण दवरता. सो हांव हो व्हिडियो म्हाजो चड वाडयना. हो व्हिडियो जस्ट लायक ते कमेंटेटरा खातीर, तेणी म्हाजेर कमेंट केल्लेलो पळय व्हिडियोचेर, तेज्या खातीर आहा. So please share this video as much as you can, and please do like, do share, and do subscribe my channel. Thank you for watching. Radhe Radhe.